शुभवार्ता जुआंव अवस्वर 19 वोल्ट 25-34 जेजूची आवय ताचे आवयचे भयण क्लिओफसाची पतीन मोरी आनी मगदलाची मोरी ताच्या कुर्सा बगलेन उबी आसली. आपले आवय आनी तिचे बगलेन आसलेल्या मोगाच्या शेसाक पळोवन जेजून आपले आवय लागीं म्हळें, स्त्रिये, पळय, हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक तो म्हणालो, ही तुजी आवय. ते घडयेतावन त्या शिसान तिका आपली आवयकन घेतली. उपरांत जेजू घडोवन आसले ते सक्कट घडलें म्हूण जाणा जावन पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसलेले जारी जावच्या खातीर म्हणालो, म्हाका तान लागल्या. तें शिरक्यान भरिल्लें एक आयदान आसलें. तांणी एक दर्या आळमें त्या शिरक्यान बुडयलें आनी एक हिसोफाचे बोडयेन लावन तांच्या ओंठाचेर लायलें. जेजून तो शिरको साकतस म्हळें, सांपदलें, आनी तकली बागोवन आपलो आत्मो ओपून दिलो. तो पास्क परबेचो आदलो दीस. दुसरो दीस साबत आनी दाबाजीक परबेचो दीस. साबताच्या दिसा कुडी कुर्सार उराना जावच्याक तांचे पांय मोड आनी तांची मोडी त्याच दिसा काण व्हरूंक जुदेवांनी पिलाता लागीं मागलें. अशें सिपायांनी येवन जेजू सरशी कुर्सार जोडलेल्या पयलें एकल्याचे उपरांत दुसऱ्याचे पांय मोडले. पूण ते जेजू सरशी आयले तेदना तो पयलोच मोन पावला म्हूण पळोवन तांणी ताचे पांय मोडले नात. पूण शिपायां मदल्या एकल्यान बोल्यान आनी कडवळां ताणें उक्तें केलें. तक्षण व्हांवलें रगत आनी उदक. नियाळ पेंतेकोस्ता दिसा आमी पवित्र सभेचो जल्म दीस संभ्रमलो. आज आमच्या सोम्याची आवय ताच्या मेस्तीक कुडीची पवित्र सभेची आवय म्हणलें फेस्त आमी संभ्रमतांव. पाप फ्रांसिसान 2018 वेर हें फेस्त पेंतेकोस्ता उपरांतल्या सोमार संभ्रमूंक आदेश दिलो. देवा बापान सर स्त्रियां पैकी आंवकार मोरयेक आपल्या पुताची आवय जावन विंचली. पापा जुआंव पावल हाचे मरणांत मोरी पवित्र सभेचे आवय म्हणलें नांव हेरांक भावार्थ्यां कळवळां गुंडायेन रोमलां. भावार्थी मोरयेक जेजू क्रिस्ताची आवय म्हूण मात्र न्हय, पवित्र सभेच्या हरेका संद्याची आवय जावन मानून घेता. साल्वासावाचे कृपेचे आनी जिविताचे आवय मोरी खरेपणाची पवित्र सभेची खरी आवय.